तोय भाऊक आपलो हिरो मानिना ना बिकॉज ताका भाऊच कळूना Yes. सारकें न्ही True, true. सारकें न्हू सर नाही झाला आयज भायर आमी जर पळयत जाल्यार थोडे अशा लिडर तांकां आतां तरणाटे सुद्दां तांकां सामके उखलून धरतात सगळे बरोबर, करतात बरोबर. पूण आयचो खंयचोच तरणाटो पिळगी किंवा भुरगे आतांचे भाऊ तसो उखलून धरूच ना कोणें नाही हें अपयश कोणाचें भाऊचे विचारूय पावोंक आमी शकले ना काय भाऊ युगांक म्हणटा तसो महाराष्ट्र गोंय कोंकणी मराठी ह्या सगळ्या भितर घुसपलो आनी तो MG पार्टी सोंपली तसो भाऊ सोंपलो अशें समीकरण जावन पडलें ना तशें ना तें हां भाऊचें कितें जालें की भाऊ लोकांक जाय पळय तशी ताणें भुमिका आपली बदलली एक्चुअली भाऊन जर नेट धरलेलो न्ही जाल्यार विलीनीकरणाचे जे जो ठराव आसलो किंवा जे मतदान ओपिनियन पोल आसलो पळय तो भाऊ घरचो नासलो बरोबर लास्ट मोमेंटाक साधारणतः म्हाका तर खबर अशें या की चंद्रकांत केणी उदय बाब असे तो 5 जाण कोंकणीवादी कट्टर हे भाऊ वचून मेळ्ळे हां ते भाऊक सांगले भाऊ तूं करता पळय हय तें आमकां सगळें मान्य आसा हय पण ते तुज्या कुरारीची दांडाक उदक तरी करनाका तूं कारण तूं जर गोवा मध्ये जालो जाल्यार गोव्याचे 1 किंवा 2 आमदार आसतले बरोबर तातूंत तूं आसलो आमकां खबर ना आनी तूं हांगा CM जावं आमकां आमचो जर जलद विकास जावंक जाय जाल्यार आमकां CM तूंच जाय हां अशें ताका ते कन्विन्स केलो हें पटोवन दिलें सामकें हां रातचे वचून आनी ते केणी बाबान ते बरयलां हां नवप्रभूने लेख ते बरयले ताणें आनी ताणें म्हणटा की थंयसून मागीर भाऊन मातशें आपलें जें हें आसलें पळय भुमिका बदलली मातशें म्हणजे ओपन करूं ना ताणें हां बट अंतर्गत दृष्ट्या हय. मातसो ताका हें दिलो शिफ्ट दिलो शिफ्ट दिलो ओके त्यामुळे भाऊचें तें हें जालें आनी तें कितें घडलें पळय तें आमकां बऱ्याकच घडलें जर आमकां जर जाल्लो हय जाल्यार आमचे आयज आमी हांगा बसपा नाशिल्ले फुडें असेंब्ली आसची नाशिल्ली आनी हे आमदारांची वर्दळ कोणाची वर्दळूच आमकां नाशिल्ली मुंबय वचचें पडलें मुंबय वयचें आनी पडटालें, बरोबर The voice for Goy.